सगळ्यांक येवकार. आमी खुबश्या खेपे पळयला आसतल्यो, ज्यो कदंबा आसा तांचेर जायराती आसतात आनी जेन्ना ह्यो जायराती कदंबाचेर येवपाक लागल्यो तेन्ना खुबश्या लोकांचें म्हणणें अशें आशिल्लें की त्या कदंबाचेर ज्यो तंबाकू आसता तांच्यो जायराती केन्नाच येवच्यो न्हय, नाल्यार जर तेजेर तंबाकूच्यो जायराती जर कदंबाचेर आसा जाल्यार त्यो काडच्यो. होच प्रश्न घेवन आमी जे कदंबाचे एमडी आसा तांचे कडेन आमी भेट घेतली. सो तांचें म्हणणें हेजेर कितें आशिल्लें तें आमी आयकुयात. सी, हें कितें आसा, ती कदंबा बसी आसा न्ही, ती आमी आउटसोर्स केलेली आसा फॉर एडवर्टीजमेंट्स. सो तांकां आमी स्पश्ट बरयलां what is allowed and what is not allowed, like what is permissible. Tobacco and tobacco products are not allowed. आतां तो पान पसंत पान मसाला जो विमल पान मसाला ऑर ते गुटखा, गुटखा न्हू तो, तो it is a pan masala, but it does not have tobacco. So लोकांचो जेन्ना निश्चेद केलो लोकांनी की you are advertising tobacco, gutkha, so आमी तांकां बरयलें एडवर्टीजमेंट आनी एडवर्टीजमेंट त्या कंपनीन बरयलें to see if there is a tobacco in that. So तेंच्यांनी आमकां लेटर दिलें that it is not a banned product, it is a pan masala, it is not tobacco, it does not contain tobacco. So this is not a tobacco product. पण तेमी ते आमी आमकां लेखी बरोवन दिलां तेमी that it is a permissible pan masala. In near future ते कितें टर्म्स एंड कंडिशन चेंज बीन जावपाचें आसा? टर्म्स एंड कंडिशन आमी चेंज करूंक शकना, कित्याक मरे, only those products which are not permissible are not allowed on the buses. आतां हो जो इशू आहा हो सोशल इशू आसा. सो तो in these cases we can only request them that is a social issue and the students might get pulled indirectly, so we can request them to pull down from their end. See, हें कितें आसा, ती कदंबा बसी आसा न्ही, ती आमी आउटसोर्स केलेली आसा फॉर एडवर्टीजमेंट्स. सो तांकां आमी स्पश्ट बरयलां what is allowed and what is not allowed, like what is permissible. Tobacco and tobacco products are not allowed. आतां तो पान पसंत पान मसाला जो विमल पान मसाला ऑर ते गुटखा, गुटखा न्हू तो, तो it is a pan masala, but it does not have tobacco. So लोकांचो जेन्ना निश्चेद केलो लोकांनी की you are advertising tobacco, gutkha, so आमी तांकां बरयलें एडवर्टीजमेंट आनी एडवर्टीजमेंट त्या कंपनीन बरयलें to see if there is a tobacco in that. So तेंच्यांनी आमकां लेटर दिलें that it is not a banned product, it is a pan masala, it is not tobacco, it does not contain tobacco. So this is not a tobacco product. पण तेमी ते आमी आमकां लेखी बरोवन दिलां तेमी that it is a permissible pan masala. In near future ते कितें टर्म्स एंड कंडिशन चेंज बीन जावपाचें आसा? टर्म्स एंड कंडिशन आमी चेंज करूंक शकना, कित्याक मरे, only those products which are not permissible are not allowed on the buses. आतां हो जो इशू आहा हो सोशल इशू आसा. सो तो in these cases we can only request them that is a social issue and the students might get pulled indirectly, so we can request them to pull down from their end. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.